पाहिले मी डोळे भरोनी. पंढरीच्या वाटे भक्तांची माऊली कृपेची सावली, पाहिले मी डोळे भरोनी. शोभिली होती रूप मनोहर, शोभिली होती रूप मनोहर, शोभिली होती रूप मनोहर, शोभिली होती. बरें दिसता. मुरगांव वारकरी संस्था ही एक संस्था म्हणजे गेल्या 2 वर्सां सतत हांगच्यान पंढरपूरची वारी घेता आनी आमी अश्यो वारी आमी फक्त टिवीर पळयताले. जेन्ना एक लोकांचो महासागर असो म्हणजे सगळेच एका सायडीन देशांतल्या विंगड विंगड भागांतल्यान एका कडेन येवन पंढरपुराक वताले आनी ते दृश्य आमी पळयताले आनी आमकां सदांच दिसतालें की आमी वास्कोनसुनूय अशी स्टार्ट करपाक जाय, मुरगांवसुनूय अशी स्टार्ट करपाक जाय, गोंयांतसुनूय अशी स्टार्ट करपाक जाय. ती आमची इच्छा म्हाका दिसता मुरगांव वारकरी संस्थेन पुराय केली. आनी आज तुमी पळयता भाविकांची इतलो मोठो समुदाय म्हणजे गर्दी वाडत आसा आनी इतल्या मोठ्या प्रमाणात लोकांक पळोवन खूब आनंद जाता. एक भक्तिभावान सगळे हे वतात. आनी आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार 80 वर्साचो जाणटोय त्या हातून आसा आनी 70 वर्साची बायल ती बी ह्या हातून आसा. म्हणजे हे सगळे वता आसतना हांगा जात पात धर्म तशें कांयच ना, म्हणजे कोण श्रीमंत कोण गरीब तशेंय कांय ना. एका विठ्ठल रखुमाईच्या हातून म्हणजे अशी भक्ती भावनेन सगळी तांचो गजर करीत तांचें नांव घेत आज 17 दीस चलप, 17 दीस चलप ही कितें फकाणाची गोश्ट न्ही, पूण ही वारी म्हणटा देवाच्या एक चमत्कारानूच ही सगळी जाता. आनी हे 17 दीस आमी जेन्ना लास्ट टायम ते आयिल्ले तांकां विचारिल्ले म्हणजे 17 दीस कशे गेले ते तांकांय कळना. आनी विंगड विंगड भागांनी लोक रावतात तांकां रिसीव करपा खातीर, विठ्ठलाक आपल्या हातून घेवपा खातीर. आनी अशें करून बऱ्या हातून हे सगळे वतात. हांव तांकां शुभेच्छा तर दितात. आनी हाजें सगळ्यांत वैशिश्ट म्हणजे लास्ट टायम आमी पळयल्लें की एक कुत्रो तांचे बरोबर ह्या वारी बरोबर गेल्लो आनी थंय सगळी म्हणजे तांचे बरोबर जाणी जशें तांणी गेला तशेंच आपणेय बी सगळी हे करून म्हणजे ती वारी करून तो पळत आयिल्लो आनी तो कुत्रो आजूय बी आमच्या बरोबर आसा. हो चमत्कार न्ही तर कितें, हो एक चमत्कारूच विठ्ठलाचो. आनी त्या खातीर हांव तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. तांची ही वारी बरी आनंदाची सुखाची जावची अशें हांव मागता आनी विठ्ठला कडेन मागता की सगळ्या आमच्या गोंयकारांक, आमच्या भारत वासियांक एक बरें आरोग्य आनी आयुश्य दिवचें आनी आमची सगळ्या कडेन सगळ्यांची उदरगत जावची. आज दामबाबाच्या देवळा कडल्यान आमी आज ह्या वारीक ह्या वारकऱ्या बरोबर आमी सुरवात केली आनी हांव खरेंच अभिनंदन करता सगळ्यांचें. एक सुंदर अशें वातावरण, विठ्ठलाचो जयघोश आनी जी तांच्या तोंडाक हांसो आनी उमेद दिसता ती खरीच देवाची भक्ती ह्या हातूंतल्यान दिसून येता. ताणें सांगलें तशेंच सगळे लोक एकठांय येवन जात पात आपले सामाजीक स्तर विसरून सगळे लोक एकठांय येवन ह्या वारीक वता आनी थंय सगळे एकूच म्हणल्यार देवाचे भक्त आनी विठ्ठल तांकां आपल्या भक्तीनूच म्हणजे 17 दीस चलप, 15 ते 17 दीस चलप आनी इतल्या उमेदीन चलप हे कांय फकाणाची गोश्ट न्ही, पुणून देव ते करून घेता. आनी त्याच खातीर आमी म्हणटात की लोक आपले काम धाम सोडून सुद्दां म्हणजे त्या देवाच्या भक्तीन वता. आनी हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दिता, जे जे लोक ह्या वारीक वतले तांकां सगळ्यांक म्हज्यो शुभेच्छा. बरी करून वचून ह्या देवा कडेन सगळ्याचे सगळ्या खातीर आरोग्य आनी आयुश्य मागात आनी सगळ्यांचें बरें जावचें म्हणटा.